मातेवाचे शुभ वर्तमान। जेजून आनी एक वोपार लोकाची उरपोंजेक सांगली, आपल्या शेतांत बोरे बी वोपलोल्या एका मुनशा पोरी सोर्गीचे राज। सोगली न्हिदलोली आसताना तांचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मोदे नेर वोंपून गेलो। शेत वाडोन कोणसा येतोच नेरूय दिश्टी पडलो। गोरकाराच्या वावराड्यांनी ताचे सोरशी येवन अशें म्हणलें, दोनिया तुझ्या शेतांत तुवें बरें वी वोपलोलें न्हय, तर तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम। चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत न्हडलोलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका, नेर उमटिताना घोडयेक तुमी त्या बरोबर गोवूय उमटिशात। लूण येसोर दोनूय बरोबर वाडूं दी, आनी लुवीत तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर तांची पेनकुलां बांदतात म्हूण, मागीर गोव म्हज्या कोण्यान भरात म्हूण हांव लुवतल्याक सांगतलो। देवाचें उतर हें।